The inauguration ceremony for the beautification of Nakapurush Mutt premises at Voyamal Shelde was held, featuring the construction of a shed and the installation of pavers in the area, which hosts numerous religious activities. The project was carried out under the South Goa Jilla Panchayat Fund by Vice Chairperson Siddharth Desai, with MLA Nilesh Cabral officiating the event. Goa Mini Saras 2024 exhibition of handicrafts and food products organized by the Department of Rural Development and the District Rural Development Agency, South, showcases rural products and promotes self-help groups, artisans and entrepreneurs. 180 self-help ग्रुपांनी आपले लहान स्टॉल घातल्या. विशेष करून साऊथ गोव्यातले सगळे लोक हे गोवा सरसान येवचे, तांच्यांनी सगळे खरेदी करचे आणि आमच्या मोगळा भयणीक खूप गिरायक जावचे. From 9th December to 20th December 2024 at Ravindra Bhavan, Margav. आमचे शेल्डे नाकेपुरुष मठाकडे आम्ही जिल्हा पंचायतींतल्यान हे ब्युटिफिकेशन केल्ले आसा. शेड प्लस पेवर्स आमचे हांगा कितलेशे धार्मीक काम जाताले. आयज तसोच आमचो वर्धापन दिवस मठाचो म्हणटकीर आयज कितलेशेच वर्स जाली आमची गांवकारांची आमची मागणी आसली की हांगा जे शेड आमचे वर्धापन दिवस जाले नाल्यार आनी कितें आसत जाल्यार आमकां माटोव घालपा पडटालो. आनीक जे पावस गेले म्हणटकीर हांगा सगळी तण जावन ते प्रत्येक खेपे निवळ करपा पडटाले. म्हणटकीर ती समस्या परत परत जाताली म्हणून आमच्या गांवकारांनी आमच्या सगळ्या लोकांनी आमच्या आमदारा कडेन आनी आमचे कडेन मांडली ती. आनीक आमदारान आमच्या त्याच टायमार आमकां सांगलें की हें काम कशें घेवपा मेळटलें तें तेणें विचार केलो आनी म्हाकाय सांगलें की हें काम जिल्हा पंचायती अंडर घेवपा मेळटा जाल्यार घे म्हणून. आनी म्हाका दिसता आयज म्हाका उमेद जाता की हें काम आमी जितली आमदारान सांगलें आमी सांगलें त्या प्रमाणे कमीत कमी काळा भितर आमी हें बेगीनच कंप्लीट केल्लें आसा. आनी एक उमेद जाता की आयज वर्धापन दिवस तेजे पयलीं करून दितले अशें म्हणून सांगलें. आनी त्या उतराक आमी आमदारान आनी आमी आज पंचायत सगळे आसा आमचे सरपंच आसा तेमी सगळ्यांनी मेळून आज सहकार्य केलें. आमचे हांगा आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात, पर्वतार आमचे देवस्थानाचे अध्यक्ष आसात शशांक, आमचे परेश बाब आसात, सरपंच आमची कविता गांवस आसा, ही सगळीं आसा. तेंचे सगळ्याचे सहकार्यान हें आयज काम पूर्ण जाल्लें आसा. सगळे वाठाराचे आमचे सगळ्याचे लोकांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा, आमचे सगळ्याचे देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हें काम करता आसतना खंय तरी आमकां सगळ्याचो हातभार लागलो म्हणून आज हें म्हाका सुंदर काम आमचे टायमार आमी कंप्लीट करून दिवपा पावले. आनीक त्याच परीत आमचे कॉन्ट्रॅक्टर मयूर बाब हेणें बरें आपल्या दीस रात लागून हें काम आमकां टायमार जावपा जाय आसलें म्हणटा तें टायमाचें भान दवरून तेणें हें काम कंप्लीट करून लोकांक आज दिल्लें आसा. त्या खातीर सगळ्याचे आमचे आमदाराचे आमचे देव बरें करूं म्हणटा पयलीं. कित्याक तेणें म्हाका प्रत्येक खेपे म्हाका दिसता आयज जितलें आमचे जिल्हा पंचायतींतलें काम जालां तेजें सहकार्य आयज म्हाका पूर्णपणे आसा म्हणून हांव इतली कामी करपा पावता. आनी तेजें गायडन्स आसा म्हणून इतली काम करपा पावता. फुडें कामां कितलींशीं 10 कामां सुमार आमचे टेंडर जाल्ले आसा ती करतली. आनी त्याच प्रमाणे आमदारान त्या कामाचें निरीक्षण सदांच तो दवरता आनी म्हाका गायड करता. म्हणून आयज तेंचे हांव पयलीं देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांचे सरपंच आनी सगळे वडील आमचे आसात सगळ्याचे देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कामाक सहकार्य जालें म्हणून झेडपी आनी साऊथ गोवाचे उपाध्यक्ष झेडपीचो सिद्धार्थ बाब गांव देसाय, तशेंच आमचे गांवची सरपंच कविताबाई देसाय, तसोच डेप्युटी सरपंच प्रमोद बाब देसाय, तसेच पर्वताचो प्रेसिडेंट आमचो शशांक बाब, हे सातरीचो देवस्थानाचो प्रेसिडेंट बाब परेश, हांगा आमचे वडील आनी आमचे शंभू बाब, आमचो वडील सगळे वडील, तशेंच हांगा सगळे जाणटेले आनी सगळे आमचे बरे मागपी, तशेंच ह्या वाठाराचे आयज वर्धापन दिनाचे निमित्तान जमलेले सगळे हांगा म्हाका भावान दवरले. म्हाका सिद्धार्थ बाबान सांगलां आनी झेडपीचे अंडर आता म्हाका 4 वर्सां जाली, ऑलमोस्ट पांचवे काल जाली आनी 5वें वर्स चालू जाला. आनी हें काम करता तेन्ना वेगळे वेगळे विशयाचे सिद्धार्थ बाबा पयलीं सांगले की लोकांक दिसता तशी आमी कामां करपाक जाय. बाकीचे म्हणटा आमदार हे रस्ते बाकीचे ते केले म्हण जाता, पूण ह्यो गोश्टी सिद्धार्थ बाबा सांगलेले की गटर बटर सगळे कांयच करपाचें ना. आनी आमी करता ते 4 लोकांक कितें तरी सुविधा करून परमनंट दिवपाचे हे संकल्पना पयलींच दवरलेली. नाल्यार आमी पयला की झेडपी गटर करता हे काय व्हॅल्यू ना. सो आज सिद्धार्थ बाबान हे फुडें वयतना हे मतदारसंघान जे आमचे 3 भाग येता, एक पंचायत जी म्हाका लागना आवेडे पंचायत आनी शेल्डे पंचायत आसोळडे पंचायतीन, हितून बरीचशीं कामां वांगडा मेळून तेणी आमी केल्लीं आसा आनी सिद्धार्थान तशेंच फुडें वयल्लें आसा. हांव ताका शाबासकी दिता. कित्याक जशें हांवें सांगलां की आज जेन्ना कामां करता सगळे जर वांगडा रावले, जर सरपंच डेप्युटी सरपंच पंच आमी सगळे कामां लोकांक बरें पडटा. सो आज हो विशय म्हाका दिसता खूब वर्साचो विशय आसा. हांगा कंपाउंड पयलीं आशिल्लो ताका आतां पेवर्स आनी शेड घातल्या. फुडें हांगा रस्तो एक एप्रोच जावपाचो आहा. आतांच आमी सगळ्यांक सांगलां की रस्तो करपाक जाय रोखडे आमी करूं शकता.
गांवच्या कडेन मागपाक जाय, कित्याक आज हे सगळी गोष्टी करता तेन्ना हे नाकेपुरूश म्हणल्यार आमकां सगळ्यांक भावार्थी आनी पुर्वजाचे एक एक म्हाका दिसता दायज सांबाळून दवरलेलें आसा आनी फुडली पिढी ती सांबाळटा. आतांच्या भुरग्यांक फुडें व्हरपाक जाय आनी आतां भुरग्यांक जेन्ना हे करी सुविधा जर आमी केल्यो जाल्यार फुडें बरे भशेन व्हरतले. सो तेन्ना परतून एकदां हांव सिद्धार्थ बाबाक शाबासकी दिता. 4 वर्सां कंप्लीट जाल्यार 5 वर्सां चालू आहा. बरी कामां ZP अंडर जी आमी पयलीं चिंतलेली की लोकांक अर्पण करपाची दिसपाची कामां ही कामां तेणी घेतलेली आसा आनी हेजे फुडें जी 8-7-8 कामां हे 1 वर्सा भितर खूब कडेन आमी आमच्या मतदारसंघान आमी कामां करतले. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.